आमकार माय हा आवरोला ती दोना पावसान येयली आणि ती आज हे बांयकडेन येयली आणि ती म्हणटा की आपल्याक गोंयचो साहेब दिसती पडला म्हणून शुक्रारा दीस येयलेली तूं हांगासर तेन्ना तुका गोंयचो साहेब तो हिंगा कित्याक लागून येतात तुम्ही एक बाट कहो आपल्याचो म्हणजे दिसते पडोंक जाय म्हणून त्याचे उदक माथ्यार घातलें कोण बरो जाता आणि कोणाक बरें दिसता ते भाशेन बाळतान येता तो तुम्ही हांगासर येयले म्हणटा तुमकां कशें दिसता जेन्ना तुम्ही म्हाका शांत दिसता म्हाका शांत दिसता आणि खूप फाटल्या वर्सांक म्हाका तो स्वप्नान दिसती पडलोलो गोंयचो साहेब आमच्या मुखार धाकटिलो कपेल आहा आनी म्हाका पयशे आसनासले 5 जाणां म्हाजी भुरगीं मागीर शेजाराक ते पयशे मागोन गोंया येताली थिंगासर गोंया येताली मागीर केन्ना हांगासर येताले वय म्हणटकच आतां म्हाका खोशी जाली हांगासर येवपाक आनी लोकांक उदक व्हरूंक बाटल्यो आसना बाटल्यो आतां हांवें 2 बॅगां भरून हाडल्या आनी तेजे जायते हाडल्या आनी लोकांक मागीर दिता लोक मागीर वचता तें उदक आनी म्हाका म्हणटा देव बरें कर तूं लोकांकूय दिता मागीर व्हरोन शेजाऱ्यांक दिता आनी चड व्हरोंक जायना म्हाज्या म्हणजे हाली बाटल्यो हाडून जायत्यो हिस्टोरीक दिता हांगा लोक मेवता म्हाका त्या लोकांक दिता तुमकां बाटली जाय घे म्हणून म्हाज्यो न्हू त्यो हाडिना फुकट हाडटा तर हे आता इतलो लोक हिंगा हा पळय तो बावडताक लागून येता हिंगा सगळे बावडता गोंयच्या साहेबाच्या बावडताक लागून आनी चड कित्याक जाला हें जाणाय हिस्टोरीक दिसती पडला सिस्टरीक दिसती पडलो आनी दाल्याक दिसती पडला आनी बायलेक दिसती पडला कोंकणो हांव न्हू कोण नांव न्हू तो म्हणटा कितें गोंयच्या साहेबाचें रोगत टेस्ट करूंक जाय तेका लागून ते जेजू अशें करता तर हे आता ओदीक लोक बावडता हिंगासर येता तुम्ही तुमच्या भुरगेपणान हिंगासर येताली आदी येताली चड वर्सां फाटी बरें थँक्यू देव बरें करूं बरें आनी कितें तुका देव बरें करूं